ब्राह्मण सरे बेतकी खांडोळ्याच्या सुरेश जांभूळकराच्या घरार फातर पडल्यार म्हयनो जावन गेलो. पंचायत आसूं, वाठारांतले फुडारी आसूं वा सरकार, कोणाचीच मदत सुरेश आनी सुवर्णा जांभूळकराक मेळ्ळी ना. खरें म्हटल्यार ह्या कुटुंबाक वेगळ्या स्वतंत्र घराची गरज आसा. प्रायम टीव्ही कडेन उत्फुर्ते मांडटाना तशी आस्तय तेणी फॅमिलीन उक्तायली. सुरेशाच्या संवसारांत सुवर्णाचे म्हटल्यार भांगराचे दीस केन्ना येतले हें आतां काळूच सांगपाक शकता. हो फातर जालो 1 म्हयनो जालो. 1 महिना अजून केन्ना पडलो? तर पावसार पावसाळ्यात रातचो काय? रातचो 3:00 तुम्ही घरान आशिल्ली भितर? कोणाक काय जावना? कडना काय ना हांव थंयच त्या टायमार न्हिदलेलो. हांव कितें पावस पडटा म्हणून असो भायर सायडी येयलो आनी भायर सरलो. मरे भायर सरलो थंय न्हिदनूच दिसना कितें तरी जावपाचें आहा थंय अशेंच दिसता म्हाका. भायर हांव सायडीक रावता म्हणून 10 मिनटांनी पडलो. कडेर आशिल्लो सामको? ताका वयल्यान उजळांनी पोखरलो. बरें तेज्या उपरांत आता पंचायतीन कळयलें तुमी? कितें सांगलें तुमकां तेंच्यांनी? पंचायतीन असो निर्णय असो दिवच ना. मागीर आनी कोण येयले? पळोवन आमदार येवन गेलो आनी कोणी सोशल एक्टिविस्ट येयल्ले हांगासर? ना आमदार कोण ना. हो आमदार आतां येता येता म्हटल्यार तो येवच ना. तलाटीन फोन केलो. तलाटीन कितें सांगलें? तलाट्यान पंचायतींतल्यान कितें दिता. हो तुमगे आतां फातर फोडले जाल्यार तुमगेलो प्रश्न मिटता. पूण मशिनरी हांगा हाडपा मेळना. मशीन न्हू कटरूच ते हातीनूच फोडचो पडटा. 1, 2, 3 मानाय लायत जाल्यार 1, 2 दिसांनी मोकळे जातले. 2 दिसांनी जातलो रे. ते हात न्हू हांवें शेतीक 2 रुमाची वयर काडपाक केला रस्त्या कडेन वयता सायडीक. सायडीक म्हणल्यार म्हाका एकूच रूम जाता न्हू कांय रूम मेळना कांय ना. तिघ भावापैकी सुरेश हो एक. घर 3 भावांमदीं वांटून गेला. सुरेश सुवर्णाचो संसार इल्लेशे कुडीत चलतालो. घरात चड सुवात वाट्याक येवंक ना. जागो ना म्हणून गॅस सिलेंडर आनी फ्रिजय घेतलो ना. इल्लोसो संसार, पूण गुन्या बरोबर काळच तेंच्या वाट्यार पडलो. तलाठी येवन गेलो पूण परत जागच ना. वेंचणुके वेळार आश्वासनां दिवपी राजकीय समाजसेवकय आतां गायब. सुवर्ण म्हणटा कोण घर दीत काय घर? भविष्याच्यो आशा आनी सपनां दाखोवपी फुडाऱ्यांनी सडळ जायत आतां मनीसपण दाखोवपाक हरकत ना. पळोवपाचो आसा सुरेश सुवर्णाचो संसार. येत भितर उजवाड नासलेले इल्लेशे कुडीत सोदात सुवर्णाचो भांगरा संसार. सगळीं कितें जातकीर हांगा सगळीं जेवपाक खावपायताले 3 जाण भाव तेका. हे तुमकां पडटा? हे आमकां पडटा चुलीरूच रांदताले. चुलीर तेवटे व्हरून जेवताले. एकूच रूम होतो. केन्ना पडले हे? एकादश दीस ही सुगेची एकादश जाली न्हू दिवाळीची तेसर पडले. तेसर राती कटरी आमी बरी सारवाय. कितें पडलें तें तळप फाटलें? हे पळय फातर बऱ्यो गो. हां हो व्हडलो फातर पळय आनी सगळ्याचे ते फूट जावन गेले. आनी उदक सगळें भितर येतालें? उदक सगळें भितर जालें. पत्री आडस केली आनी ते मागीर उदक बंद केलें आनी हें सगळें भितर पडलें. चुलीर बी हांगा ना इंडक्शन ना गॅस ना. गॅस बी ना तुमकां अजून? गॅस ना फ्रीज ना खंय दवरतलो. एकूच रूम म्हणून कांयच घेवना. उदक सगळें आवयलें हाडून मागीर कोणाक सांगलें तें? कोणाक तरी सांगलें? कोणाक सांगलें? पंचाक सांगला. पंच कितें म्हणटा? तो म्हणटा करून दिता म्हणटा. आनी दिपक धुळकराक सांगलें. काय सांगलें पळोवन म्हणून फातर काडून दिता. हेका मेळना गोविंदाक? गोविंदा सांगला. तो म्हणून काडटा म्हणून बाय पळय तें पळोवन गेली. नांव कितें तुमचें म्हटलें? सुरेश जांभूळकर. तुजें नांव कितें? म्हाजें सुवर्णा जांभूळकर. जांभूळकार. केन्ना जालें म्हटलें? एकादश दीस दिवाळेची. ही व्हडली दिवाळी जावना ते एकादश दीसच पडला. आनी सकाळ फुडें एकादश रात्री पडला तो. रातचें पडलो. रात्री आनी मागीर उदक बी सगळें भितर येतालें? उदक बी सगळें भितर येतालें. तेन्नाचे मागीर पावस कमी जालो न्हू. मागीर तेन्ना ते पावस पडत जालें हें सगळें तरी वयतलें. वता फातर पडोन ते फुट्ट गेली पळय आनी ते सगळे मोठे फातर पडले. भायले सायडींतल्यान? भायले सायडीन सगळे फातर पडले. तेवटे भितर कितें वचोंक मेळना. आनी तो व्हडलो एकटो मदलो तो तामसुलेर रावता. व्हडलो फाटल्यान रावता आनी आमी दोग रावता. म्हणल्यार म्हाका एकूच रूम वचूं जाता. आनी ती एकूय पांय वाटली. कितले जाण तर भाव तुजे देर? 3 जाण. आनी हे तुमकां पडटाले? हे आमकां पडटा आनी ही चुलूत. हांगा कितें आसता तो ती बी हांगा येताले जेवपाक खावपाक सगळीं जाणां. हांव फक्त हांगा जेवण करतालें आनी थंय व्हरून जेवतालें. म्हणून म्हाका इल्लें 2 कुडींनी घर काडून देवान पावून कोणी दिल्या पुरो अशें म्हणटालें.
माझ्या ते वयर आमचो जागो आहा ते रस्त्या कडेन आं वयले म्हाका गेल्या म्हणटा म्हणजे बरं रावपाक सुद्दां मेळना चुडलें सदां म्हाका वाट मारता आं आनी सगळें आतां फुडें पावसा न्हू सगळें पडटलें तें म्हणजे लुजन आहा ते सगळें हाडलें न्हू फातर हय हय सगळें लुजन हे वणटीक बी हे सगळे फुटाळे गेले वणटी फुटली कसले पारे मातयेचे मातयेचे ही फुटली ही फुटाय गेली ही फुटले मोठो फातर पडो तेन्ना ही फुटली ही सगळी तेवटी रावता तेंचे फाटल्यान घरां व्हडलीं